भुरग्यांक 3 वर्सां जाली शाळेचे भितर लायटी शिवाय फॅना शिवाय रावचे पडटा. सो तुमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हणजे कितें एक्शन घेतले कितें? एक गोष्ट म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकरान सबंद एज्युकेशन फिल्डात जे काम केलें ताका लागून आमच्यो सारको आज ह्या एजीचो 70 इयर्स 65 इयर्स जे कोण आसा ते शिकले, बरे मोठे मनीस जाले, बरे कॉलेजीक गेले आनी लोकां मदीं आयले. आनी आमची सुद्दां परिस्थिती भाऊसाहेब बांदोडकरान जर शाळा उगडूच नाशिल्ल्यो, नवी इश्कोलां तयार करूं नाशिल्ली जाल्यार ती परिस्थिती गोंयांत खूब बिकट आसतली जशी बाकीच्या राज्यांनी आशिल्ली. आज आमचें राज्य हें नंबर 1 आसा म्हणजे बिकॉज ऑफ दॅट. योग्य वेळार 1963 गांवागांवांत शाळा गेल्यो आनी त्या नंतर परत प्रत्येक पंचायतीत एक स्कूल केलें. आज अशे परिस्थितींत तुमी जो प्रश्न विचारला तो प्रश्न खूब खरेंच म्हत्वाचो आसा. आमच्या इंजिनियरा कडेन हांव चवकशी ऑलरेडी केल्या. हांव आज राती पर्यंत तें कनेक्शन परत इन्स्टॉल करता आनी तें कनेक्शन परत आनी तशें दिता. अशी जर कोणाची चूक आसा ना शिरोडा भागा म्हजे कडेन येवचें, हांव इमिजिएट तें करता. शिरोडा भागात आनी 2-3 अशी स्कुलां आसात. ना म्हाका नांव दिलें हांव फाल्यांच तें करपाक दिना. स्कुलाक हांव कशेंच एलाव करना. The voice for Coin.